हांव राजेश नायक. आयज आमी हांगा फोंड्या कदंबा बस स्टँडार आसा. हांगा एक मेजर इश्यू आहा. हो आतां न्ही गेल्ले कित्येक वर्सां पयलींचो इश्यू आसा. हे टू व्हिलर जे सकाळी फुडें लोक कामाक वता, टू व्हिलर घेवन येवपी मनीस आहा, तेंची ही गेल्ले कितले वर्सांचेच एक हांगा इश्यू आहा. ते आयज टू व्हिलर तेंगेले थंय दवरतात, खंय हांगा दवरतात आनी ह्यो टू व्हिलर दीसभर हांगा उरतात. कारण ते खंय तरी जॉबाक वता आनी तेंच्यो गाडयो हांगा दीसभर उरता. सो हांगा पयलीं एक 5 वर्सां पयलीं जो सर्वीस रोड आशिल्लो केडीसी बस स्टँड टू फोंडा वचपाक, ते सर्वीस रस्त्याक बेशिस्तपणान ह्यो गाडयो पयलीं आसताल्यो. सो तेजेर हांव जेन्ना सरपंच आशिल्लो हांवें ट्रॅफिकाक लेटर दिलें आनी तेजेर मुवमेंट्स खूब जाल्ले आमचे, थोडी शिस्त येयल्ली. पूण आतां टोटल हायवे जाल्ल्या कारणान तांकां थंय जागो तेंचो कॅन्सल जालो आनी ते दवरताले थंय बंद केलो आनी थंय नो पार्किंग बोर्ड लायला. पूण काही अतिशाणे लोक आसा ते आजुनूय थंय नो पार्किंगाक थंय गाडयो दवरतात. पुलीस कितले तेजेर एक्शन घेतात तें म्हाकाय खबर ना. सो तेंचेर एक एक्शन घेवपाक जाय, हें एक म्हाजें पयलीं निवेदन. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार ज्यो हांगा स्कुटरी तेजे फाटल्यान हांगा स्कुटरी हाडून ते बस स्टँडाच्या तेंकोन थंय प्रिमायसिसांक दवरपाक लागले, जेणे करून ज्यो कदंबा गाडयो आसा, ज्यो बसी आहा, तांकां बस स्टँडार गाडी दवरपाक लुगार ना जालो. सो ते बसीवाल्यांनी कदंबाच्या लोकांनी तेंच्यो बसी सारक्यो शिस्तीन उब्यो लायल्यो आनी थंयच्यान तेणी बॅरिकेड लायल्यो आनी त्यो गाडी थंयच्यान काडपाक लायल्यो. आयज परत हे प्रॉब्लेम आसा की हांकां बस स्टँडार गाडयो दवरपाक जागो ना. सो हेणी कितें केलें सद्याक रायट नाव आयज तुमी पळयतात हें आरटीओ ऑफिस, तेंची ही प्रायवेट प्रिमायसीस, तेणी हांगा लायनीन गाडी दवरल्या आनी जो कोण आरटीओन येता वता, जे कोण डेली येवपी आसा आपल्या कामा खातीर, तांकां आरटीओ ऑफिसा कडेन दवरपाक हांगा लुगार ना, अशी आयज परिस्थिती निर्माण जाल्या. आतां आरटीओ डिपार्टमेंट कित पर्यंत हेजेर रिएक्ट जातलें हें म्हाकाय खबर ना. आतां हांवूय म्हाजें मत की बाबा हांगा ती गाडी दवरची न्ही. हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागतां, कदंबा कडेन मागतां, नियर बाय जागा आसा ज्यो कदंबान एक्वायर केल्या, थंय एक टू व्हिलर पार्किंग करून दिवचें आनी जाय जाल्यार तेंचें पेड घालचें आनी इवन फोर व्हिलराकय एक पार्किंग प्रोविजन करचें. नियर बाय हांगा आमची जागा आशिल्ली ती कदंबाच्या अंडर आशिल्ली, आमी पेपर वर्क पळोवना पूण आयकल्ले त्या हिशोबान ती जागा कदंबाच्या अंडर आशिल्ली. आतां ती तेणी कदंबान आपलें नांव काडलां अशें हांवेंय आयकलां. सो अशी खंय नियर बाय जागा एक कदंबान स्वताक जावन एक जागा घेवची, एक्वायर करची, जावं आसा ती जागा युटिलायज करची. एक्वायर करची मिन्स आसा ती जागा खंय तरी युटिलायज करची. हेजे फाटल्यान जागा आसा, जी जागा पाडांग आसा ती कदंबाची आसा, थंय तेणी ह्या गाडयां खातीर सोय करची, जेणे करून ह्यो गाडयो ज्यो बेशिस्तीन उरता त्यो शिस्तीन उरतल्यो आनी सेक्युरिटी उरतली. नो पार्किंग बोर्ड घे वरतो. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.